काणकोणांत जावपी लोकोत्सवाक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हजर रावपाक शकना, कारण राज्यांत एकाच वेळार दोन अतिमहानीय व्यक्ती येवप शक्य ना. त्या खातीर राष्ट्रपती मुर्मू हांचे गोंयांत येवप रद्द जाला म्हूण सभापती रमेश तवडकर हांच्यांनी म्हायती दिल्या. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. ह्या वर्साक आमी की सुरवातेक आमी जेन्ना पत्रकार परिशद आमी घेतली, त्या पत्रकार परिशदेच्या वेळाचेर आमी तुमकां सांगिल्लें की भारताच्यो राष्ट्रपती ह्या कार्यक्रमाक येतल्यो. पण मदलें आमी पळयता की साधारणशा त्याच कालखंडात, म्हणजे 11 तारखेक आमी नरेंद्र मोदी येता, दोन मोठे व्हीव्हीआयपी आसा आनी एकाच टायमाचेर येवपाक शकना. त्यामुळे सरकारी कार्यक्रम आसा, जे आसा त्या कार्यक्रमाक पत्रकारांक मान्यता दिल्ली आसा. त्यामुळे ह्या कार्यक्रमाक आमी आमंत्रण दिल्लें, मान्यताय दिल्ली, पण अशा ह्या टेक्निकल अडचणीमुळे आमच्या देशाच्यो राष्ट्रपती मामूय द्रौपदी मुर्मूजी ह्या कार्यक्रमाक येवपाक शकना ही नोंद जी आसा ती तुमी सगळ्या पत्रकारांक घेवची आणि ताजो प्रेसाच्या